अजून ते बाय बांधली ना येऊ बाय म्हणलं येऊ बाय बांधली ना पडले आता ना म्हणा कोण कसं म्हणताय मग किती असता आमच्या उडा पाणी किती असता माती कसं तिकडे आज पळे आता येतो कोण उद्या उद्या खंय म्हणते आता ही सगळी जमीन तुमची हो ही सगळं आमची आता सपोज ते आता हांव आता कितें चित्ता सपोज ते आयले निवळ करपाक हय फुल उस्तपाची पडटली हय सब सपोज ताणी तर टेस्ट केले आणि ते इंजिनियर येतले हय ताणी सांगले बाबा हाचो आनी हे करपाक जायना सपोज हांगा बांदया हय जाल्यार तुमकां कितें ऑब्जेक्शन आसा ना कांयच ऑब्जेक्शन काय ना न्ही काय ना आमकां हीच बाय हुस्पन आमकां ही बांद दिल्या कोता ना आता उस्पापाचे प्रॉब्लेम ना ती कित्याक ते तांबडे येता उदक ते काय कळना सपोज सगळं ताणी इतलो पयसो घालो आनी मागीर तशेंच जालें जाल्यार कितें फायदो आज कितें जाला पयलीं पयलीं तिका शेड आसलेली पयलीं शेडी ना अर्धा हा बांदून घेतली आतां सबंद बाय मारपाची शेड येयल्या आनी सकयल सावन बांदून घेवपाची आता इतलीं वर्सां जालीं आमचें लिबरेशन जालां आनी हो लोक जो रावता थंयसर तांचो पूल जो लाकडाचो आशिल्लो तो पावसान व्हांवूनय गेल्लो आमी पयला ते आतां बांदपाक सोदता आनी आमी म्हणटा तर आमचें गोंय शार हो आमचे भारत देश डेव्हलप जाला आनी ह्या लोकांक तर आजून पूल ना क्रॉस करपाक भुरगीं इश्कोलाक वचपाक तर त्रास जाता जाल्यार खंय ना खंय आमी फाटीं पडले ह्या लोकांचो कुयदाद घेवपाक तांकां सुविधा दिवपाक सो आमी स्वताय जायले पळोवपाक की कसो हो पूल कन्स्ट्रक्ट करूंक जाता पळय तो कायदे बिदे आसतलेच पयशे लागतलेच बट हो तर करपाक जाता कित्याक आतां पावस आयलो आतां पावसा पयलीं करपाक जायना सो त्या म्हणसर पावसाच्या टायमार आमी एक प्रयत्न करून एक उपाय सोदून सारको पावस जातकूच बांदूंक जाता जाल्यार त्या लोकांक खूब फायदो पडटलो आनी दुसरें म्हणल्यार आमी जेन्ना दुसऱ्या गांवांत गेले थंय तांकां उदक ना ज्यो बांयो आशिल्ल्यो त्यो सारक्यो पिड्डेर जाल्या त्यो अनपोर्टेबल सारक्यो उदक पिवपाक जायना तांबडे जाल्ले आसा आनी तांकां पळय म्हाका दिसता सरकारान बोरवेल बांदलेली ती फक्त सुमार अर्दें वर तें उदक येता आनी मागीर बंद जाता म्हाका दिसता उदक तर आयच्या तेंपार लोकांक पिवपाक ना जाल्यार खूब प्रॉब्लेम जातले त्या खातीर हे दोनूय विशय आमी सरकारा कडेन डिफरंट डिपार्टमेंटा कडेन कशें सॉल्व करपाचें ते जितलें जाता तितले बेगीन ताका एक सोल्युशन काडपाक आमचो प्रयत्न आसता